मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. एका रानांत एक माकड आसलो आनी तो एकसुरो पडलो. ताच्या पंगडान ताका पंगडांतलो भायर घालो देखून तो एकसुरो जालो. आतां ताका इश्ट नात. तो दुखी जालो आनी म्हणूंक लागलो, आतां जिवन कितें फायदो आसा? आतां हांव मेल्लोच बरो. पूण मरचें तरी कशें? मागीर ताका पयस एका रुखा पोंदा एक शीव न्हिदलेलो दिसलो. बरें, आतां हांव थंय वेतां. शीव म्हाका खातलो आनी मागीर हांव मरतलों म्हणून तो गेलो शिवा कडेन. शीव न्हिदला. थंय वचून ताणें शिवाचो एक कान असो वडलो. तेन्ना शीव उठलो, हेवटेन तेवटेन पळोवंक लागलो आनी थंय माकड आसा. माकडान ताका म्हणलें, सायबा तूं म्हाका खा. शिवान विचारलें, हां कित्याक म्हणटाय तूं म्हाका खा? ना सायबा, म्हाका कोण इश्ट नात. म्हज्या पंगडान म्हाका भायर घाला देखून हांव मरूंक आशेतां. आनी तुमकां खाण जाय न्ही, तुमी म्हाका खायात. शीव अजाप जालो. शीव ताका म्हणटा, तुवें म्हजो कान ओडटना कोणें तरी पळयला? माकड म्हणटा, ना, कोणें पळोवंक ना, कित्याक आमी हांगा दोगूच जाण आसात. तर शीव म्हणटा, आतां तूं अशें कर, तूं एक पावटी म्हजो उजवो कान ओड आनी एक पावटी दावो कान ओड. माकड म्हणटा, कित्याक सायबानो? तुका कितें सांगू, तुजीच गत म्हजी. म्हाकाय इश्ट नात. पळय हांवूय म्हातारो जाला. म्हज्या पंगडान म्हाकाय भायर घाला. आतां हांव असो कितले दीस वाचतलों? आतां तूं आयला, तुकाय कोण ना. चल आमी दोगी जाण इश्ट जावन बरे भशेन मरता सर हांगा रावया. अशें खंय ते दोगी जाण इश्ट जाले. आतां ही काणी. कित्याक माकड आनी शीव कितें एकठांय रावचे ना. शिवाक भूक लागल्यार तो माकडाक खातलोच न्ही, पूण हे काणयेन ते इश्ट जाले. पूण काणयेंतल्यान शिकपा सारकें आमकां आसा न्ही, इश्टागत सगळ्यांकूच जाय. पळया कोणूय जावं, ताका शिकप आसूं शिकप नासूं, ग्रेस्त जावं दुर्बळो जावं, व्हड जावं ल्हान जावं, खंयच्याय गांवची जावं, सगळ्यांक इश्ट इश्टिणीची गरज आसा. आनी इश्टागतीक लागून आमचें जिवीत अर्थाबरीत जाता, खुशाल बरी जाता. पळय आमी आमच्या इश्टां बरोबर इश्टिणी बरोबर आमचें सूख दूख वांटून घेता, आमचें काळीज उक्तें करता, तांचे कडेन उलयतच जावं मुखामुखी एकदम समोर वा फोनाचेर. आदीं आमी तरी चिटी बरयतले, आतां कांय कोणी चीट बरयना, पूण तरी आतां वॉट्सॅपा वयल्यान SMS वयल्यान मॅसेज धाडटात न्ही, संबंद दवरतात इश्टां कडेन इश्टिणी कडेन. हातूंतल्यान आमच्याच जिविताक कितलें बरेंपण मेळटा. फकत काम बरें, काम करूंकूच जाय, दुबावच ना. फकत काम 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 म्हूण सगळो दीस आनी रात आमी कामाचेरच आमचें लक्ष दवरलें जाल्यार आनी मनशांतल्यान आमी पयस रावलीं जाल्यार कितें जाता? एक दीस असो येता आमच्या जिवितांत एकसुरपण येता आनी त्या वेळार आमचे कडेन उलोवंक कोण ना. कित्याक आमी कोणा कडेन संबंद दवरूंकूच ना. संबंद दवरूंक शिकूंक जाय आमी. कामाच्या वेळार काम, जेवणाच्या वेळार जेवण, न्हिदच्या वेळार न्हिदप, अशें आमचें जिवीत एक रेगरेचें जिवीत, शिस्तीचें जिवीत आसूंक जाय. आनी इश्टागत हांव म्हणटां एक मोलादीक देणें आमकां. बऱ्यांची इश्टागत आमी जोडूंक जाय. कोणी मनशांची इश्टागत आमी जोडची न्ही, बऱ्या मनशांची, जीं मनशां आमकां समजून घेतात, आमच्यो चुकी दाखयतात, आमचे बरे गुणी दाखयतात. आमी जर वांकडे वाटेर गेलीं ती आमकां सारके वाटेर हाडटात, आमच्या गरजे आकांताक पावतात. तसल्यांची आमी इश्टागत
जोडूंक जाय आनी ती सांबाळून दवरूंक जाय. कसल्याय कारणा खातीर आमी इश्टागत मोडची न्ही, कित्याक इश्टागत जोडपाक दीस लागतात, म्हयने लागतात, वर्सां लागतात. आनी खरी इश्टागत ती मरासर आसता. म्हण जशें माकडान शिवाची इश्टागत जोडली आनी शिवान माकडाची इश्टागत जोडली. मनजाती मदें आमी पळयता इश्टागत आसता. मनजाती पळया ही वाटेर भोंवची सुणीं आसात पळया, ती पंगडांनी जियेतात, एकामेकाक कितली बरी करून रावतात, एकामेकाचें आंग ती लेवतात, सांगाता भोंवतात, सगळें पळय कितली बरी करून आसतात न्ही. म्हणजे मनजातींकूय इश्टागतीची गरज आसा आनी आमकां मनशांकूय गरजेची आसा. म्हणटच आमी बऱ्या मनशांची इश्टागत जोडुया आनी ती इश्टागत जोडटच ती सांबाळून दवरुया. तांच्याय गरजे आकांताक आमी पावुया, तांचेंय बरें चिंतुया आनी तांच्या सांगाता आमी फुडें वचुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.